पोलीस स्टेशन गेलो ना. आज आम्ही माझा पोलीस स्टेशनार इकडे इश्यू आणला तो व्हड कॉलाप जाला डिनरा लिमिटेड इंडिया कंपनीचो आणि फूड मेजर कंपनीचो. तो कॉलाप झाला ताका लागून आयज आमच्या पीआयन सांगलेलें की आयज आमकां फूल सेटल करता म्हणून की आतां केस क्लियर करता म्हणून. आणि आयज तशेंच जाल्लेलें आहा आनी पीआय सारान आमच्या कडेन बरो तेंच्या कडल्यान आमकां सेटलमेंट बरो दिल्लो आहा. आणि ताका लागून आमी आयज सगळे मातशे ओके आहा. कित्याक इतके दीस आमी 15 दीस जाले आमी टेन्शनान आसले की आमच्यो गाडयो गेल्या कितें जातलें कशें जातलें. आणि हेका लागून आमकां एक बरो सपोर्ट मेळ्ळो तो आरजी टिमीचो. तो बिहायंड द कॅमेरा आणि फ्रंट कॅमेरा हे भाव सगळे हेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिलो. ते थोडे आयज ना हांगा, थोडे जाण कामाक लागून खंय तरी बिजी उरले आसलेले. पूण जेन्ना जेन्ना आपयले तेंच्यांनी त्या टायमार आमच्या वांगडा येयले, ते स्टँड घेतलो आमचो आनी बॅकबोन कशें आमच्या वांगडा रावले. आनी आमकां हो न्याय मेळोवन दिवपाक तेंचो बरो सपोर्ट मेळ्ळो आमकां. आमी आतां डिनराचे म्हणजे एम्प्लॉय सगळे आमी आसलेले ते कॉन्ट्रॅक्टा बेजीर. पूण आमची आतां शेनवार दीस ती 11 तारीख म्हणजे असो इन्सिडंट जालो की वॉल कॉलॅप्स जाली डिनरा कंपनीचो मेन आनी फूड मायजर कंपनीचो. म्हणजे असो तो 8 जावच्या पयलीं 1-2 मिनटां असो तो वॉल कॉलॅप्स जालो. खूब पावस पडलो थंयसर. पूण हे आतां इन्सिडंट जावन आतां 15 दीस जाले. कळ्ळें. आमी आतां मार्डोळ पुलीस स्टेशनार येता वयता म्हणजे अशें आतां मिटिंग्यो जाल्यो, हें जालें तें जालें. पूण आयज फायनल आमकां आतां पीआय सरान आतां बरो सपोर्ट दिलो. आनी आमचे आरजी भाई, आमचे आरजी म्हणजे आरजीचे लोक आहा तेवूय आमच्या वांगडा बरो सपोर्ट दिलो हेंच्यांनी. म्हणून आयज आमकां आतां बरे भाशेन आतां पीआय सरान मेळोन म्हणजे दोगांय मेळोन ते सेटलमेंट जाल्लें आहा, बरे भाशेन जाल्लें आहा. पीआय सराकूय आमी थँक्यू म्हणटा बरे भाशेन सेटलमेंट जाल्ले बरें. आमी डिनरा कंपनीन कामां आसलेले ओटी आसलेले 8 वजा पर्यंत 11 तारखेन. थंयसर पावस पडून कंपाऊंड पडलेलो आसलो दोन्ही कंपनीचो. जर आमी 15 दीस जाले कंपनीचो पोलीस स्टेशन ऑटोरिटीर गेल्ले, मिटिंगा जाली आनी आज आमकां पीए साहेबान सॉलट करून दिलो की आमकां सगळ्याक नमस्कार. गेले 4-5 वेळा आमी ह्या प्रश्नाचेर येयले आनी जे भुरग्यांचे ज्यो रिटर्निंग वॉल पडोवन जे डिनर कंपनीचे जे कामगार आशिल्ले पळय आमचे भाव, तेंच्यो गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो आनी ह्या विशयाचेर आमचें 4-5 वेळा डिस्कशन जालें. आनी आयज खरी खुशेची गोश्ट तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार जे आमी डिस्कशन करताले ते दोनूय कंपनीचे जी रिटर्निंग वॉल आशिल्ली दोनूय कंपनीची आशिल्ली. आनी ह्या दोनूय कंपनीचे आयज जे एमडी जावं तेंचो जो कोण मॅनेजर येवन तिणे आयज एक तांकां फायनल म्हणटा तो तेंचो एक तोडगो काडलो तिणी. आनी ह्या भुरग्यांक जो तेंचो गाडयेचो जो व्हॅल्यू कितें जातालो तो तेंचो व्हॅल्यू तांकां दिल्लो आसा. आनी खरें म्हणल्यार आमी कंपनीक कितें वता त्या खातीर आमी थँक्यू म्हणटा. तसोच जो हो पोलीस जो साहेब आसा तेणी हितून मद्दतीक मोठो म्हत्वाचो तेणी रोल केलो. त्या बद्दल ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे कामगारांक आमी जें उतर दिल्लें की तुमकां न्याय मेळ्ळे पर्यंत आमी तुमचे बरोबर आसतले, तशें आमचे शेवट पर्यंत रावले. आनी जर अशेंच काही कामगारांचेर खंय अन्याय जालो आनी ते जर आमचे कडेन येयले जाल्यार आमी तेंचे फाटल्यान ठामपणे रावतले. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. तुमी पळयलां जेन्ना आतां आयज फायनली आमकां म्हाका दिसता ही आमची 6वी फाटी. पण कित्याक डिस्कशन ना, कित्याक एकदम डायरेक्ट डिसिजन घेवपाक मेळनासलें. कंपनी येताली, आमी येताले, तेय येताले, भाव येताले आमचे. आनी पीआय जो योगेश आसा ताका खरें थँक्यू म्हणटा. कित्याक एक फायनल डिस्कशन असं जालें, एक जस्टीस मेळ्ळो तांकां, एक फायनल एमावंट सांगून तांकां ते सॉर्ट आवट जाल्लें आसा. तशेंच आनीक मॅसेज दिवपाक सोदतां आमचे गोंयभर कितलेशे गोंयांत कंपनी आसा, वेर्णा आसा, पुणे आसा, मडकय, वेगवेगळे आयडीसी आसा. काल जेन्ना आमचो सुप्रिमो प्रेजिडेंट मनोज परबान जेन्ना सांगलें खूब कंपनीचे वेगवेगळे विशयाचेर तो उलयलो. कित्याक आयज गोंयकारांक त्रास जाता, कंपनी आमचेच गोंयांत आमची कंपनी आसून आमच्याच गोंयांत आमकां त्रास जाता. आमी सगळी फेसिलिटी गोवोरमेंटान दिता, पूण गोवोरमेंटान हांकां कंपनी दिता, पूण कंपनी खंय तरी मॅनेजमेंट आसता वयले आपली सयऱ्या आपली फॅमिली हाडटा आनी गोंयकारांक त्रास करता. आतां हो एक पार्ट जालो. सेकेंड व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट जेन्ना काल मनोजान जेन्ना उलयलें चलया
जेन्ना कंपनी खुबशे आमचे गोंयचे चेडवां कामां वयता जाल्यार तांकां त्रास जाता हॅरेसमेंट. कित्याक हांवूय एक कंपनी कामां आशिल्लो 16 वर्सां कंपनी काम केलें, एक फार्मा कंपनी. तेन्ना खुबश्यो अशी गोश्टी घडटाले, खंय तरी भायले लोक ते चेडवां फकाण करप जावं तांकां खुबशे त्रास करताले. आतां हे फुडें आतां आमी आज जी ही गोंयची पार्टी आसा, गोंयकारां लागून झगडटा. जशें आमी तेणी भावांनी आमकां उलो मारलो, आमी तांकां पावले आनी तांकां न्याय दिलो, तशेंच प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता तुमकां कंपनी किंवा खंयी जर त्रास जाले जावं चेडवां स्पेशली जे कंपनी वयता तुमकां खंयचे हॅरेसमेंट करता जे नॉन गोवन, जाल्यार आमकां RGP आमची लिडर आसा, जावं विश्वेश आसा, प्रेमानंद, हांव आसा, जाल्यार बाकीचे आमचे कितलेशे लिडर आसा गोंयभर, तांकां इन्फॉर्म करा. ते इमिडिएटली आमी थंयची थंय सॉर्ट आवट करुया. हेंच सांगून 2 उतर म्हाजे सोबयता. देव बरें करूं. सो येवकार सगळ्यांक. आज जी आमची 6वी पावट आसा, ही 6 पावटी जे आमी विशय घेवन येयल्ले, जे गाडयो आमच्यो भावाच्यो ज्यो डॅमेज जाल्ल्यो पुणे IDC, डिनोरा आनी फुटमाजर हे कंपनीची वॉल पडून, ते हेजेर आज खंय तरी वेवस्थीत तोडगो येयल्लो आसा. आनी आमी ठाम आशिल्ले जे PI साहेब आसा तेंच्यांनी आमकां आपले परीन हेल्प करता म्हणून सांगलेलें. आनी तेणी सामको फेवर एकदम बरे भशेन केल्लो आसा. म्हणजे जे गाडयो ज्यो आमचे बारीक गरीब भुरगे, हे आमचे जे 12-13 हजाराचेर पगार, डेली वेजीसाचे पगाराक आशिल्ले भुरगे, तांकां आज खंय तरी न्याय मेळ्ळा. आनी आमी भले डिस्कशनान कितें आर्ग्युमेंट केल्ले आसतले, पूण आज जे फ्रुटफूल जे सोल्युशन येयलां तेजेर आमी समाधानी आसा. म्हणजे जेणे करून तांकां जो गाडयेचो कितें वॅल्यू आसा तो मेळपाचो सामको तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लें आसा. आनी सोमार म्हणल्यार तांकां पयशे मेळटले हें सांगलेलें आसा. आनी तेंचे कामारूय तांकां आमी सांगलां, तांकां कामार वेवस्थीत तांकां जॉयन जा म्हणून सांगलां. आज ते 15 दीस जाले कामार ना. सो आतां ते फुडें कामार वतले. सो तांकां कामारूय कितें प्रॉब्लम करपाक जायना म्हणून आमी ते मॅनेजमेंट आसा तांकांय सांगलेलें आसा, बाबा तुमचेच ते एम्प्लॉई खंय तरी फ्रस्ट्रेशनान खंय तरी आपलो लॉस जाला म्हणून खंय तरी पोटतिडकीन उलयताले, पूण तशें ना. आनी आमी तेंचे कडेन मागलां की तांकां आतां फुडें हॅरासमेंटूय करपाक जायना, जे रिगार्डींग तेंचे कितें उतरां वायट सुद्दां जालें जाल्यार. कित्याक ते एम्प्लॉईज तेंचे, पूण रागाभरान कितें उलयलें आसतलें. आनी जे आमकांय सुरवातीक कळयलें तेजे प्रमाणे आमकां कितें वायट दिसलेलें म्हणून आमी भितर पडलेले. जे कोण एक्झिक्युटीव ऑफिसर लेवलाचेर स्टाफ नाशिल्ले, हे सादरे वर्कर लेवलाचेर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर म्हणून आमी तांकां हेल्प करपाक स्पेसिफीक गेल्ले. पूण वचत थंय गोंयाभरान हेंच चित्र आसा आनी हें चित्र गोंयचें खंय तरी बदलुपाक जाय. आनी तेन्नाच गोंयकार म्हणजे जे गोंयकारांक खंय तरी न्याय मेळटलो. येदी व्हडले IDC हाडल्यात, पूण IDCनी सगळ्यांनी अशें दवरलेलें आसा, 12-12 वर काम करून घेता आनी तांकां सामकें कॉन्ट्रॅक्टाचेर कामाक दवरता. ही सिस्टम खंय तरी रॉंग आसा. भलेही ती कोण तरी सेंट्रल सिस्टम म्हणटा जाल्यार ती गोंयांत नाका आमकां. कित्याक सांग पळय, आयज गोंयांत खंय तरी एम्प्लॉयमेंटाची नितांत गरज आसा. आनी जे गोंयांत यूथ शिकलेले आसा ते खंय तरी भायर वचून बेंगलोर जावं दुसरे स्टेटींनी वचून काम करता. हें जावपाक जायना. गोंयांत तर व्हडल्यो व्हडल्यो फॅक्टरी आसा, ते फॅक्टरीनी जे फार्मास्युटिकल युनीट सुद्दां आसा, जावं बरे बरे व्हडले हेजे टॅक्निकल हेजेर युनीट आसा, तेतून जे आमचे गोंयकाराले भुरगे शिकलेले आसा तांकां गोंयानूच नोकरी मेळपाक जाय, हें आमचें धोरण आसा. आनी आमी हें धोरण फुडें व्हरपाक फाटीं रावपाना. आनी आमी परत एकदां आमचो माड्डोळ पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा योगेश बाब, ताणें आमकां बरें सहकार्य केले बद्दल ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. म्हाजें नांव प्रथमेश गांव. म्हाज्या फ्रेंडान जेन्ना म्हाका सांगलें की अशें अशें आपल्याक प्रॉब्लम्स जाला, आपूण कितें करूं. सो हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक सांगलें की तूं भिवो नाका रे, आमी आहा म्हणून सांगतना ताका पयलीं सांगलें, एज अ गोंयकार, एज अ पार्टी न्हू, एज अ गोंयकार म्हणून आमी पयलीं तुका सपोर्ट करतले. तुमी कितके घट रावतले पळय तितके आमी तुमच्या वांगडा घट उरतले, हें तांकां सांगलें आमी. तुमी फुडें सरा. जेन्ना तांकां त्रास जावंक लागले तेन्ना आमचे सगळे भाव, आमी रेव्होल्युशनरी भाव, आमी सगळे एकी कडेन येयले आनी आमी तांकां सांगलें की आतां तुमी भिवपाची गरज ना. आतां तुमी जर 5 जाणां जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा कितकेच भुरगे, जे भुरगे आयज कामा खातीर आनी कोणा खातीर जे येवंक ना, सो हांव तांकां थँक्स म्हणटा. तशेंच हांव आमच्या PIकूय थँक्यू म्हणटा. तशेंच कंपनीचो मॅनेजमेंट जेंच्यांनी ह्या भुरग्यांचे अती गळी जे भुरगे रडटाले ते तेंच्यांनी आयकले. आनी तांकां आयज कितें तेंच्यांनी PIन सांगलें, सगळ्या भुरग्यांनी सांगलें, आमच्या ग्रुपान सांगलें, हेज्या हितून तांकां कितें सांगून तांकां आतां आयज तांकां तेंचें फळ मेळ्ळें. आनी त्या खातीर हांव तांकांय थँक्यू म्हणटा की तुमी तांकां दिल्या बद्दल, सगळें सेटल केल्या बद्दल. सो त्याच बरोबर हांव आमच्या CMाक, तशेंच हांव हांगातल्या जो ह्या मडकय
प्युअर हेजो मतदारसंघाचो आमदार जावं मिनिस्टर कोण आहा तेकाय हांव सांगूंक सोदता तुमच्यो ज्या मतदारसंघात इंडस्ट्री आहा ते पयलीं सांगा. स्पेशली आमच्या सीएमाकूय हांव सांगूंक सोदता, हांव सांकळेचो म्हणून हांव ताका स्पेशली हे बीन सांगूंक सोदता. आपल्यो इंडस्ट्री आहा पळय थंय बाबा जे भुरग्यांचेर अन्याय जाता, आयज तेंचेर अन्यायच जाल्लो इनडायरेक्टली पळोवंक गेले जाल्यार. कित्याक तेंकां ते मेळनासलें. जेन्ना युनिटी जाता तेन्ना तेंचे युनिटी मोडूं नाकात, तेंच्या युनिटीक तुमी सपोर्ट करपाक जाय. सो ह्या खातीर हांव तुमकां सांगता जे इलिगलिटीज आनी कितें घडटा जे इंडस्ट्रीनी तेंचेर मातशें लक्ष दवरा आनी आमच्या गोंयकारांक मातशें सपोर्ट करा. जे भुरगे कामाक वयता ते कॉन्ट्रॅक्टार जावं कितें तेंकां सपोर्ट करा. हांवें सीएमाचें आयकलां की तो आतां भुरग्यांक एम्प्लॉय आनीक कितें तरी करतलो आनीक कितें म्हणून दाखोव नाका, करून दाखय. तूं जेन्ना करून दाखयतलो पळय तेन्नाच कितें तरी घडटलें. बेश्टो सीएमाची खुर्ची आहा ते खुर्चेर बसोन तुज्या कडेन जाय तें करूं येता पूण तूं करिना तें कर. हांव तुज्या कडेन मागता. धन्यवाद आनी थँक्यू. सगळ्यांनी आयकलें हो खरो खुशेचो दीस आनी युनिटीचो पावर हो कितें तो कळ्ळो आयज तुमकांय बीन. आनी तेवूय भुरगे बरोबर रावले आनी आमी जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा ते एवरी टायम फायट करता, लोकांक लागून फायट करता. आनी आमी सदांच म्हणटा की तुमी बरोबर रावा, आमी तुमचे 1000 पटीन आनी चड हे करतले. आनी आमी तुमी जे झगडटा तेजे डबल आमी तुमचो फोर्स दितलो. तेच तरेन आयज एक जालें हांगा. आनी जो आमी आयज जो प्रेशर घातलो कंपनीचेर प्रेशर घातलो, एकदां एक टोकाची भुमिका घेवची पडटा, तिवूय घेतली भुमिका. तेवूय भुरग्यांनी घेतली टोकाची भुमिका. कित्याक लागून घेवची पडली? कित्याक ते कशे त्रास करता ते तितूनचे आमी येयल्या. शैलेशूय इंडस्ट्रीन कामां आसतालो फार्मान, हांवें थोडे वेळ काम केलां, कंपनीन काम केलां. आनी तेन्ना जो इन्स्टॉलमेंट भरचो पडटा जावं हें करचें पडटा ते कशें ते तुमी जाणा कशें ते. कित्याक इन्स्टॉलमेंट 2,000 जर गाडयेक जर आमी इन्स्टॉलमेंट भरता जाल्यार तेजेर कितके त्रास जाता, कशे तरेन आमकां हें करता तें सगळें खबर आसा. आनी जेन्ना तेंचेर हांवें व्हडलो आघात पडलो, अकस्मात गाडयांचेर तेंचे दवरले कडेन बेश्टे भोंवतना मस्ती करून न्ही, अकस्मात जेन्ना दवरलें तेन्ना तेंचेर येवन हें पडलें. तेन्ना तेंची कितें परिस्थिती जाली ती हे परिस्थितीचेर आमी घातलें आमकां. आनी आयज तेंकां आमी व्हिडिओ माध्यमांतल्यान सांगलें, कंपनीकूय सांगलें. मागीर बरें दिसता की बरे साहेब हांगा योगेश सावंत जो साहेब आसा PI साहेब, तेणें तेंचे हितूनच्यान समजून पळयलें आनी कंपनीनी एकदां तेंचे हितूनच्यान समजून पळयलें आनी आयज बरो तरेन तेंचो सेटलमेंट जाल्लो आसा. आनी अशेंच आमी मागता ज्यो कंपनी आसा, आमी केन्ना तुमकां हॅरेस करपाक वचना, आमी तुमचे कडल्यान डोनेशन घेवपाक वचना, आमी तुमचे कडल्यान धमकी दिवन पयशे घेवपाक वचना. पूण आमचें एकूच हें आसता की हे भुरगे जे गोंयकार भुरगे आसा ते त्रास काडटा ते तुमचे कंपनीक वयर काडटा, तेंकां खंय तर तुमी हॅरेसमेंट करनाका, तेंकां खंय तरी वयर काडा. कित्याक ते कंपनी तुमची कंपनी तुमकां ते वयर काडटा. आयज जर खंयची सॅलरी जाली एक्झिक्युटीव लेवलार जे काम करता तेका लागून मेळना, ते लेबर क्लास जावं स्किल्ड लेबर, ते बेश्ट लेबरूय न्ही, हे स्किल्ड लेबर सगळें. त्याच्यात कितें काम करता सांगलेलें, कौदवचे व्हिडिओ जर पळयतले तुमी की ते कशें काम करता ते तरेन सांगलेलें. हे स्किल्ड लेबर, हे स्किल्लान तेंच्यांनी ह्यो कंपनी उब्यो केल्ल्यो आसा. हेंकां हे भुरग्यांक कित्याक हें करनाका. आनी गोंयकार भुरगे मेनली आतां रेशो आमी सांगलेले 80% जो पोगो बिलान घातलेले 80% आमचे गोंयकार भुरगे कामाक वचपाक जाय. 20% तुमी खंयचेय हाडात आमकां फरकूच पडना. कित्याक आयज जर लोक जर खंयचे त्रास काडटा जाल्यार गोंयचे त्रास काडटा. कित्याक आयज जमनी आसा ती आमच्यो आसा, कोमुलदाद जागे जे आमचे जाणट्यान आमकां लावन दवरले ते तुमकां मुद्दाम हांव सांगता, हे लोकांक कळपाक जाय की 80% जमनी आमकां ज्यो दवरलेल्यो 100% ज्यो कोमुलदाद जागा आमच्या जाणट्यान दवरलेल्यो तेजेर कंपनी आयज आसा. त्या कंपनीचें पोल्युशन आमी खाता. ते कंपनी कितकेशे कंपनीनी बोरवेल मारल्या तेका लागून आयज उदक मेळना. आनी हें खंय ना खंय तरी हें बंद जावपाक जाय. आनी हांव इतकेंच मागता सगळ्यां कडेन लोकांक त्रास करनाका. आनी हे भुरग्यां माध्यमाच्यान हांव सांगपाक सोदतां जी जी क्रांती आसतली, इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन आसतलें ते नेक्स्ट लेवलाचें आसतलें. आनी प्रत्येकाक एक कॉन्फिडन्स दिवपाक सोदता. आतां जे येणारो 4 तारीख आसा तेन्ना प्रूव करतले की हो सरकार फुडलो 2027 सरकार आमी घडयता. आमी म्हणल्यार तुमी रेव्होल्युशनरी म्हणल्यार तुमी सगळे गोंयकार हे घडयता. आमी सगळ्यांना आतां एकठांय रावचें पडटलें. आपली आनी तुपली न्हू, आमी प्रत्येकान हो प्रॉब्लेम आसा तो आमचो म्हणून सॉल्व करचो पडटलो प्रत्येक जाण रावन. आनी तेन्ना तें पॉसिबल जातलें. हो सरकार आमी फुडलो घडयता. आतां खरीच लेवलार आमकां भिवपाची गरज ना. प्रत्येक जाण एकठांय रावया. पयलीं ही कंपनी ज्यो आसा इतक्यो कंपनी आतां हांगात हे जर कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयता जाल्यार कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, आमकां मडकय इंडस्ट्रियल इस्टेट येता. ह्यो सगळ्यो कंपनी हे फोंड्या वाठारान येता. मागीर वेर्णा येदी व्हडली एशियाची लार्जस्ट इंडस्ट्री. पूण आयज आमचे गोंयकार भुरगे कितकी कामां आसा ते हे विचार करपा आसा. आनी तेंची जो इशू आसा आतां हो तेंचो एक सॉल्व जाल्लो आसा. आयज तांकां जर खंय जर लोन काडपाक गेलें सादें लोन जाल्यार तें लोन तांकां मेळना. त्या खातीर आयज गव्हर्मेंटाचेरूय प्रेशर पडलेलो आसा. तांकां जॉब करपाक कंपनी एक ते भायले कोण येता तांकां खूब सॅलरी दिता थंय.
व्हडले व्हडले एक्झिक्युटीव लेवलार आसतले जावं कंपनी फिक्स आसा तांकां खूब सॅलरी मेळटा जावं लोन फॅसिलिटी तांकां काडपाक एक हेजी सर्टिफिकेट मेळटा हांव बँकेन काम करी म्हणून सांगता की सर्टिफिकेट आसता ती HRान दिवची पडटा ती तांकां एज अ कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ म्हणून ती मेळना आनी हे जर कंपनी तांकां कंपनी अंडर घेता जाल्यार हें सगळें सुरळीत जातलें आनी हें जो पर्यंत जायना तो पर्यंत आमी सगळे माध्यमांतल्यान सांगता की सगळ्यांनी आमकां एकठांय रावचें पडटलें आमकां बरोबर रावचें पडटलें आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम एबोलीश जावंक जाय ही भयानक जी सरकारान जे पर्रीकर सरकारान ही कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम हाडली ही एक भयानक हें आसा आनी तेजो आयज रौद्र रूप घेतलेलो आसा ही कंपनी हेजो फायदो घेता आयज जर आमी तापोवन उलय नाशिल्ले आमी जर तेंचे जर इलिगेलिटी काडटा म्हणून सांगनाशिल्ले जाल्यार एक वेळ तेंचें कांयच जावचें नाशिल्लें आनी दुसरी गजाल आतां तेंच्यांनी सद्याक भुरग्यांक जे हेजेर घेतलेलें आसा ती एप्रेंटिसशीप म्हणून घेतलेली आसा ती तेज्या पेक्षा भयानक आसा तितून ते करियर अक्षरशः वाट लावन उडयतले भुरग्यांचे तितून ते गव्हर्मेंट ऑफिसांनी हाडून बसयता त्या भुरग्यांक आनी ते भुरगो जेन्ना खंयचे एक आपूण एका ती एक्सपिरियन्स लावन वयतलो तेन्ना तांकां आनी प्रॉब्लेम जावपाक सोदता हे सरकार फक्त आमकां पिशान काडटा 10,000 जॉब 10,000 जॉब 10,000 जॉब इलेक्शन येयलें की 10,000 जॉब आतां 10,000 जॉब खंय गेले ते आमकां खबर ना कित्याक इलेक्शन येयलें की ते मागीर इलेक्शन जावन मागीर सांगता की आमी जॉब काडटले म्हणून जॉब कितके येता 15 ते 20 जॉब येता आनी हजारांनी आनी 1000 म्हणल्यार 1000 2000 कितकेशे भुरगे थंय लायनीन हें करता आनी ते आमी तेंची जी हें चालू आसा तेंची जी पिळवणूक चालू आसा ती आमी पळयता हे सगळ्यांनी आतां एकठांय रावचें पडटलें आमकां जशे हे भुरगे आयज आमी आमचे क्रेडीट तेंच्यांनी आमकां क्रेडीट दिलें पूण आमकां क्रेडीट तें न्हू हे भुरगे रावले म्हणून आयज सॉल्व जालें आमी जर 2 जाणां 4 जाणां जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स येवन जर हो प्रश्न सोडोवपाक वयतालो जाल्यार एखादे वेळ ते पॉसिबल जावचें नाशिल्लें जाल्यार आमकां थंय कंपनी बंद करची पडटाली जाल्यार पुलिसाक सामकें हे कायदो हातीन घेवचे पडटाले पुलिसांक त्रास करचे पडटा सगळें एकदां त्रास करचें पडटा आशिल्लें पूण ते भुरगे रावले आनी ते कन्सिस्टन्सली रावले बरोबर 6वी फावट आमी हांगा येयल्या आनी ते भुरगे रावले म्हणून आयज PI साहेबूय जो कळटा मनीस जेन्ना आमी खूब फावटी आमी म्हणटा कित्याक आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज भुरगे जर आसा आमचे कोणूय जावं आमी खूब जाणां कडेन घरान भोंवता ते लोक आमकां हजारांनी मेळटा तेन्ना मनीस कोण कसो कितें तो कळटा हो PI साहेब खूब बरो आनी तेकाय फुडल्या कार्यकाळेक आमी तेका शुभेच्छा म्हणटा आनी तेंचो जो कंपनीचे जे मॅनेजमेंट येयल्ले दोनूय कंपनीचे क्रूज मास्टर आनी डेनोरा कंपनीचे तांकां आमी थँक्यू म्हणटा अशेंच तुमी बरोबर रावा ही कंपनी आयज खुबश्यो कंपनी प्रूव करून दाखयल्ली आसा कंपनी जे जितके तुमी स्टाफाक बरें करतले तितकी तुमची कंपनी वयर काडटले आमी हे माध्यमाच्यान मागता ते तुमकां बरें काम करून दाखयतले आतां ते तुमची तुजें स्टार्ट करुया ते हांवें म्हणलेलें बी भितर ते पूण टॉपीक मिक्स जावपा ना पूण एक ह्युमॅनिटेरियन लेवलार तुमी ते केल्ले आसा आनी ते भुरग्याक जर तुमी कंपनी अंडर घेता जाल्यार तुमकां ते आनी वयर काडून दाखयतले कित्याक आयज जर आमी रेशो पळयता जाल्यार जवळ जवळ 80% भुरगे हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजिसार आसा आनी हे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस खंय तरी स्टॉप जावपा जाय आमी हेजेर काम करतले बीन आमी एसेंब्लीन आवाज उठयतले आनी आतां फुडें आमी जे आमचो प्लॅनिंग आसा तो आमचो प्लॅन जो आसा तो म्हणल्यार हांगा आमी कंपनीचे भायर जावं कंपनी कडेन वचून ते परत आवाज उठयतले जेणे करून तेंचेर अन्याय जावचो न्ही आनी परत एकदां थँक्यू पोलीस स्टाफ जे सगळे हांव फक्त PIचेंच नांव घेतलें योगेश साहेब पूण बाकीचे जे स्टाफ आशिल्ले तेवूय खूब बरें आमकां हें केलें तेंचे कॉपरेट केलें तेंच्यांनी खूब बरें समजलें आनी मेन म्हणल्यार तेंच्यांनी जें काम केलें तें पयलें आमी जे ह्युमॅनिटेरियन लेवलार ह्युमॅनिटीचेर तेंच्यांनी काम केल्लें आसा तेंचे हें जे सॉल्व करपा लागून आनी तेवूय बाकीचे कोणूय जावं स्टाफ जावं हें जावं तेंच्यांनी खूब बरें हें केल्लें आसा हांगा आनी कॉपरेशना लागून तुमकां सगळें थँक्यू आनी ह्यो भुरग्यांक थँक्यू आनी प्लीज तांकां फुडें त्रास करूं नाका त्रास करीत जाल्यार परत आमकां फेस करचें पडटलें देव बरें करूं